नमस्कार. क्विक गोवा न्यूज चॅनलाच्या आवाज गोंयचे माचयेचो हे कार्यावळीन तुमकां सगल्यांक मनाक काळजांतल्यान येवकार. आयज आमच्या सांगाताक आसा गोंयच्या सिनियर आनी नामास्त्या तेच भशेन लोकांच्या मना काळजान आपली अशी खासा सुवात जाणें केल्या तो मार्कोस बाब वाज. ताचें खरें नांव जॉन वाज, पूण तियात्र माची ताका मार्कोस वाज म्हणून चड वळखतात. आनी आपल्या स्वादीक कांतारांनी कोंकणी माची प्रज्वळीत करता तो मार्कोस वाज जावन आसा पूत फामाद आनी मालगडे तियात्रीस्ट सर्गेस्त मास्टर वाज आसा. मार्कोस बाबान आयज मेरेन सुमार 900 कांतारां बरयल्यात आनी ती आपल्या स्वादीक ताळ्यान गावन लोकांची काळजां जिखल्या. मार्कोस बाब गोंयांत सांगाता गल्फांत तेच भशेन लंडन अमेरिकाक आपली कला घेवन प्रज्वळीत जाला. तियात्र आनी कोंकणी भास फोलादीक करून मार्कोस बाबाचो खूब आनी खूब मोलाचो असो वांटो आसा. मार्कोस बाब, आमचे कार्यावळीन तुका मना काळजांतल्यान येवकार. तुकाय आमचो बरो येवकार. मार्कोस बाब, म्हाका सांग, तूं माचयेर कसो पावलो आनी तियात्र माचयेर कसो पावलो? हांव ल्हान आसतना एक ओडकोण म्हूण तियात्र येयलो आनी तातूंत म्हजी व्हडली भयण फिलिसिया काम करताले आनी हांव कांतार म्हणून जाणा आसलोलो. ते घरा लागीं म्हणटालो, भयण म्हणून एक दोगांय दुयेट म्हणया. आनी आमी डॅडीचे आदले कांतार आसलेले मायान पुताचे. ते कांतार आमी दोगांयनी फर्स्ट टायम ते ओडकोण तियात्रान म्हटले आनी इतले बरे लोकांक लायक जाले ते कांतार. आनी लोकांक पोत्तू ना पयलें. हांवें सांगलें ना ना हांव भिवून येयना म्हणून, कित्याक म्हाका मुतोंक सुटले, कित्याक हांव पयलेच फावटी गेलोलो न्हू. देखून म्हाका पालकाचेर पयलो म्हजे व्हडले भयणीन फिलिसियान हाडलोलो. थिंगासान म्हजी सुरवात जाली. तेन्ना तुजी पिराय कितली आसली सुमार? तेन्ना 9 वर्सां आसलेली. 9 वर्सांचो आसतना तो तियात्र तियात्र माचयेर माचयेर डायरेक्ट सिंगर म्हणून पावलो. वय सारको सिंगर म्हणून पावलो पयलीं. आनी मागीर तूं गांवच्या तियात्रांनी न्हेसलो वो डायरेक्ट प्रोफेशनल तियात्रान ना, पावलो? मागीर हांव थिंगा गांवच्या तियात्रान बिश्टा 1-2 तियात्र नासतना म्हाका सियालवारिसाचो तियात्र येयलो. तो सियालवारिसाचो तियात्र केन्ना उदेतलो तो दीस आख्खो गोंयाभर जालो. आनी तितून हांवें एक कांतार म्हटलो, ल्हान भुरगो आसलो, सकाळची गाडी वयता जनता म्हणून. आनी ते कांताराक म्हाका 2-3 पावटी आपयताले, कित्याक हांव धाकटो आसलो न्हू. त्या कांतारांतल्यान हांव चड फामाद जालो. आनी तेच्या उपरांत सावन मागीर हांव सगल्याचे तियात्र नाचलो. चडशे म्हळ्यार हांव तियात्र नाचला म्हणटा तर मातशें प्रेम कुमाराचे उणें ओट तियात्र हांव प्रेम कुमाराचे नाचला. जायत्या फामाद आनी तियात्रिस्ट आनी आदल्या तियात्रिस्टांक सांगाताक, त्या तियात्रिस्ट निर्मात्यांक सांगाताक तुवें तियात्रान वावर केला. सो तुजो अणभव तांचे बरोबर कसो कितें आसलो? की व्हडले तियात्रिस्ट म्हणल्यार सियालवारीस आसलोलो, जावं शालिनी, ऑफिलिया, मोना म्हणटो बेरूट आसताले, ते केन्ना येताले, ते म्हाका मेवना. मागीर सिसिलिया बाय आनी आमचे बॉयर, रॅमी, जाशीदवाज, किड बॉक्सर, यंग मिनिजीस असले जायते बरे बरे कलाकार आसलेले. आनी ते आपल्या भुरग्यांक जावं आसतना न्हू म्हाका एकदम मानताले, ते एकदम बरे करताले. आनी किड बॉक्सर आहा तो कितें करतालो, रातचे येयले म्हणटच सदांच धाकट्याच्या हांग्यान न्हिदयतालो म्हाका. आपल्या हांग्यान न्हिदयतालो आनी पांयाचेर उबो रावंक लायतालो. तांचो मोग न्हू दुसऱ्याच टायपाचो. तांकां एक मनशाक बरे भाशेन चलोवपाक, मनशाक कितें करून दाखोवंक जाय, बाबा तुजें उतर अमकें फाल्स पडला, हें उतर तूं म्हणो नाका, हें सांगपाक किड बॉक्सर जावं आल्वारीस स्वता पयलो आसलो बरी देख दिवपाक. आदले तियात्रिस्ट आनी आतांचे तियात्रिस्ट हातून तुका कितें बदल दिसला? कित्याक तूं जायते सिनियर तियात्रिस्टां बरोबर, आदले फामाद तियात्रिस्टां बरोबर तुवें वावर आसा आनी आयजूय तुजो वावर चालू आसा. पळय, आदले तियात्रिस्टां बरोबर हांव सदांच जायते तियात्र नाचलां. आनी आदले तियात्रिस्टांची कांतारां आहाय न्हू ती एक बरी इतली रिती माणसुगेची की आयज पासून लागू जाताय. आयज पासून लोक आयकत जाल्यार न्हू तांकां इतलो इस्तिमाल जाता. तेंचे बुरोवप पसून तियात्र इतलें बरें बुरोवप आसलेलें, तेंचें गान, तेंची कॉमेडी कसली तितून बुरशेपण म्हणून केन्ना वचों नासलें. आनी जेन्ना ते केन्ना बाजारांत पसून वयताय जाल्यार न्हू एकदम जंटलमॅन न्हेसोन वयताले. केन्ना एश कोन्न आतांचे भाशेन कोण मोडी घालून घालून बाजारांत केन्ना वचून नासले ते कळ्ळें. आनी तेंगेलें एक सांगप, एक रीत देख दिवप तें बरें आसलें. आतांचे तियात्र समज पाक जायत सुदरवला, जायते दाखयलां. आनी आतांचे तियात्रिस्ट
तुका तियात्र जावच्या आदी माचयेर हाडच्या आदी ते तुका एटलिस्ट 10-12 प्रॅक्टीस कोत्ताय आनी प्रॅक्टीस करून तियात्राचे माचयेचेर पयल्या दीस पसून बूक तेंच्या लागीं आसोना इतले देंकोर ते ही मात काला ते आदल्या तेंपार तेंच्या लागीं नासली ते कितलेय तियात्र जाल्यार हाटल्यान प्रॉम्प्टींग आसतालेच आयज हे प्रॉम्प्टिंगाचो हे प्रॉम्प्टर आसा प्रॉम्प्टर हालो ते काबार केला दुसरें लायट आमी पिल्लूक मारून कांत वाजयताले थोडे लायट पडटाले हे सगळे न्हू आतां वचून जायतें सुदरप जालां पालकाचेर. मार्कस बाब, कांतार म्हणजे तुजो एक देव आनी एक बरो विशय दिसलो की रोखडेच तुज्या कडच्यान ते बरोवनय जाता. तुका ही कला कशी कितें मेळ्ळी? मुगे डॅडी उद्देशी येयली. डॅडी म्हाका हांव डॅडीक जाल पूण हांव डॅडीन म्हाका सांगोंक ना शिकोंक ना. हांव हिंगा आसतना जो 1-2 कांतां कितें सुमराचीन घडलेली पूण जेन्ना हांव कुयट पावलो तेन्ना हांवें पयले व्हडले तियात्रीस आहाय. आतां हांवें म्हणलें व्हडले तियात्रीस आहाय म्हणटच तेंचे मदें तो उत्तलो जाल्यार हांवें कितें करूंक जाय म्हणून. मग तेन्ना मागीर हांव थिंग पावलो उपरांत हांवें एक चेडून येसोन म्हणून एक कांतार काडलें म्हाका नाका गो बाय म्हाका नाका म्हणून आनी 7 भयणी म्हणून एक कांतार काडले. ते इतले हीट कांतार म्हजे ते 7 जाण भयणीचे आनी त्या कांताराक म्हाका जे लेडीज कांतार म्हणले तितूंतले 7 फावटी आपयलो म्हाका. ते पसून अजब जालें पळय कितें हांव मास्टर वाजोवचे म्हणून सगळें वाटतालें म्हाका. पूण ही पयली बुनयाद म्हजी कुयटान सारकीच एकदम बरी जाली. स्टार्ट म्हगेलें एकदम बरें जालें आनी तेन्ना सावन हांव कांताराक घडोवंक शिकलो. म्हाका एक्सपिरियन्स येयले आनी एक्सपिरियन्स वाडवत गेले कितको कांताराक घडोवंक जाय तें. ताका लागून आयज पासून हांव जावं कॉमेडी कांतरां जावं दुकेस कांतरां जावं बिश्टे मोरलाची कांतरां हांव कांय नको करता. म्हणजे थोडे जाण म्हणटात की परदेसान पावलो म्हणटकूच काम आनी काम इतलेंच उरता पूण तुवें काम आनी कला दोनूय. आनी दुसरी गजाल म्हणल्यार कुयट वचोन परदेसान वचोन काम करता आसतना तुजी कला मुखार व्हरपाक तुका चड आदार जालो. हय म्हाका आदार जालो कित्याक तिगा केन्ना म्हयन्यान 2 म्हयन्यान 3 म्हयन्यान तियात्र जाताय मागीर चान्स पडटालो आनी हांव लिफ्टीचें काम करतालो म्हणटकच हांव मिशीन रुमान आसतालो न्हू. म्हणजे मिशीन रुमान हांव काम करतालो ना एकलो आसतालो कितें ना कितें मदीन घुंवतालें आनी पेपर म्हज्या बोल्सांनू आसतालें हांव घडीत रावतालो. हांवें बरी कांतरां म्हणटा ती सगळीं कुयटार आसतना घडलीं. हीं कांतरां म्हणजे एकदम बरीं तीं आसतना. मार्गो तुजे कांतार चड खंयचे फामाद जाले? ग्रीन कार्ड अमेरिकन ग्रीन कार्ड अमेरिकन हय कोणाच्या तियात्राक म्हणटा तें हांवें मारियाना म्हणलां. कुयट आसतना हांवें म्हज्या तियात्रां म्हणलेलें आल्माच्या दिसा आनी गोंय येवन हांवें मारियाना म्हणलें आनी ते कांतार इतले फामाद जाले की लोकांनी जायते वाखाणले जायते गिफ्ट दिले. जावं अमेरिका सान पसून जायते भुरग्यांनी म्हाका कॅश मनी धाडले हिंगा. आमकां ते कांतार म्हणून दाखयशी. ओके. काजाचा तो म्हणून पयलो चेडो जावो चेडो मोच्या जाणा सागाराचो दिवो म्हाका दोग पुजाले फावो घराचो सोजमोलो दिवो आयज नो फुटोन म्हज्या पांयार जालो गावो पुताच्या सुखाक बायल म्हजी आशेन रावो आयज तेच्या पुता तिच्या काळजाक तोपलो किवो आदल्या पुताचें सूख तें मेवो आतांच्या पुताचो तेंप नेवो आयज जोडवाची माय पाय आसा जिवो 24 वर्सां हांवें गालपान काम करून 80 लाख रुपया बँकान दवरलेले करून पुताची सातोती एसएसी पुतांनी दाखयली खुशी फुडल्या शिकपाक अमेरिकाक धाडटी तें करून हांव जर दाडी नासलो बायल मागो लागली आतां सोडून पुताची खुशी पुरी कर बँकांतले दुडू काडून एकलो जावंक गेलो दोतोर दुसरो जावंक गेलो इंजिनियर आयज 7 वर्सां जाले एकलो येवंक ना परतून.
खरेंच ह्या तुज्या काताराक जायतो लोक रडटालो. जाय तो हांवें पळयतालो आनी ताका निमाणे 2 लायनी कोडा शेगून घालतालो आमचो आल्बेट आनी बाबेंड्रू. पळय आनी कांताच्या लोकांक जायते पयशे दिले म्हाका. अमेरिका पसून जावं दुबय पसून हांव गेल्लो कडेन म्हाका हें कांतार स्क्रिनीचेर घातलें आनी तेणी म्हाका अबुधाबी तेणी म्हाका बरो व्हडलो प्रेजेंट दिल्लो. मार्कस बाब, आमची आदली कातारां जी आसात तातूंतली जायतीं कातारां आयजूय आमकां त्याच उमेदीन आनी खोलायेन आयकून होय, दिसता. कित्याक पळय, पण आतांची कातारां ते भाशेन दिसना. ना. कारण कितें जाय? पळय आदली कांतारां आहाय न्हू ते तुका ओरिजिनल ते कितें आसलें तेंगे ट्यून पसून ओरिजिनल. ते केन्ना ट्यून तुका हेजे मिक्स करून नासले एफएमाचे हेजे तेजे काण आसले आनी तेंगे चलता भोंवता ते सामकाराक पळय कितें दिसता आनी ते तेंच्या जिवितान पळय कितें घडटा न्हू तेंच घडटालें. जावं आतां पळय गोंयाची कांतारां आमी केन्ना कांतारां म्हणटा जाल्यार आमी कितें म्हणटा एक मनीस आसलोलो एक राजा आसलोलो अशें म्हणटा. पूण गोंयांत तशें करून केन्ना म्हणूंक नासलो. गोंयान जें कांतार जें पळय तुज्या लायक जिवितान आतां आहा तें तुका दिसता तेच भाशेन कांतार करतलो. आसलोलो म्हूण कांतार केन्ना म्हणचो ना तो. कळ्ळें? जावं आल्फ्रेडूच म्हणून घडटालो जायते भाशेन आनी तो ट्यूनूय जायते भाशेन मिक्स करतालो. मिंग्या रोडाची कांतारां पळय तूं जी आयज पासून लोकांक बदल त्या बद्यान धोतीचें कांतार म्हणल्यार तें आयज पासून लागता. तेगे ओरिजिनल तो शिकप नासलोलो. तो कॉन्ट्रॅक्ट पसून मार्टिस्टांचे काडयेन बरयतालो खंय. तो म्हजो पायचो खूब म्हजे व्हडले भयणीचो पुतून तो. पूण खूब आमी घातलेले ते तेंची कांतारां न्हू आमची कांतारां तेज्या सामकार कित्याकूच उपकारना. हांव सांगता कित्याकूच उपकारना तशें जावं तेजी तियात्र पसून लोक बसून पळयतालो तो कितलीं वर्सां उगडा आसतालो तेंच्या तियात्राचो. तेंचें बरोवप तेंची कॉमेडी तेंचें कोरोवप तेंचें एक्टींग तें आतांय आमी कोत्ताय जायतें कोत्ताय. पूण जायतो लोक पळय जो आदी आसलोलो न्हू तो तुका ह्या तियात्रान त्या तियात्रान म्हाका जायते फरक म्हूण समजता. मार्कस बाब, तुजी आयज मेरेनची कातारां आनी तुवें आल्बमूय काडले, सीडी काडल्या आनी तूं जायत्या दुसऱ्याय सिंगरांच्या सीडीनी गायले. सो तेजे विशीं आमकां थोडी म्हायती सांगशी? पळय हांव कांतारां घडोवंक लागलो पूण हांवें चडशीं कांतारां दुसऱ्यांक घडोवन जायतीं दिलें. म्हजो डॅडी दितालो जायतीं घडोवन म्हटलें कांतारां दुसऱ्यांकूय हांवें जायतीं दिलीं. उपरांत हांवें म्हणें 100 तरी जातलीं लोकांचे सिडीचे कांतारां म्हळें 100. हांवें काडे 4 आल्बम काडे. हांवें 4 आल्बम काडे. हांवें एक पयलो काडलो गोंयची गिरेस्तकाय, दुसरें काडलो हांवें ग्रीन कार्ड, तिसरें काडलें हांवें 12 म्हयने आनी चवथी आतां पयर काडे गेल्या वर्सा तें अमाडो ग्रास काडलें. कांतारां हांवें जायतीं घडलीं जायते भाशेची घडलीं आनी लोकांनी म्हाका जायतो आब्रोमान दिलो आनी जायतो लोक आजून म्हाका वळखता तुजी कांतारां दुसरेच भाशे म्हणून. कित्याक हांव घडटा हांव पळयता खरें हें कांतार म्हणून जाल्यार हें खरें घडलां. म्हाका कोणें विचारूंक नाका हें घडोवना मरे म्हणून. म्हाका तसलीं कांतारां घडोवं नाका. हांव म्हणटा जाल्यार फकत मनशाच्या जिविताचेर आयच्या समाजाचेर फॅमिलीचेर कितें वायट आहा तेंच कांतार घडोवना म्हणटा. मार्कस बाब, तूं सिंगर म्हणून लोकांचे मदें चड पावला. हय एक्टिंग हय हांव एक्टींग पयलो हांव सिंगर नासलो पयलो एक्टींग आसलोलो आनी जेन्ना हांव भितर तियात्रान आसलोलो तेन्ना हांव तेजेन जायतें काम करतालो आनी सोतो सोपोन संवसार ओडखोण आनी जायते भाशेन म्हणलां. आनी म्हाका कला अकादेमीन सर्टिफिकेटूय दिली आनी शिल्डूय दिलोलें. हांव बेस्ट एक्टर म्हणून कॅरेक्टर एक्टर म्हणून. हांव पार्ट करपाक सगळ्यांक हुशार म्हाका म्हणून दिसता. कित्याक म्हाका तूं दुखेस्त पार्ट दित जाल्यार हांव इतलो रडटा कित्याक म्हाका 1 सेकंडा भितर रडो येता. कित्याक हांव भितूरच्यान फील जाता तें उतर म्हणटा खाणा म्हाका लायक जाता न्हू जाल्यार म्हाका कळटा ही पार्ट दिले. हांव एका दुखेस्त पार्ट म्हणटा म्हाका रोखडेंच रडो येता आनी हांव रडोन तें पार्ट करता. पार्ट हांव एकदम हुशार पूण हांव आतां पार्टीक वचना. कित्याक आतां पार्ट तर हांव करूंक वचत जाल्यार हांव थिंगा उरलो. दुसऱ्या डायरेक्टरान नाचोवंक पावना. कित्याक आतां डायरेक्टरान जायते कांतोरी सुणे आहाय न्हू तेन्ना आमकां 2-3 दियान पसून नाचोवंक पडटालें. मार्कस बाब, तुजो ग्रूप आसलो न्हू तियात्राचो, तुजो पंगड आसलो? ना ना तूं तियात्र काडटालो? हांवें तियात्र काडलो फकत हांवें कुयट दाखयलें. हिंग पयलो तियात्र दाखयलो हांवें मूड भरमाकी. तेन्ना हे प्रोफेशनल एक्टर जे पयले आसलेले
रोमकांनी नेल्सन कॅसेप्शन जिनेरोड तांकां घेवन हांवें तियात्र केलो एकदम बरो गेलो तो हांवें ओटर हावसाची कितें बरयलो पूण मागीर तुका दिसोंक ना आपूण ग्रूप हो मुखार वचो ना म्हणून? कित्याक हांव 20 वर्सांच्या पिरायेचेर चालपाक गेलो तेन्ना हांवें सगळें तियात्र सोडून पडलें कित्याक हांव 20 वर्सांचो आसलोलो तेन्ना हांव कुयट गेलो जाल्यार म्हाका हांवें नाचोंक मेळोंकूच ना सगळें तियात्र सोडून घालपाक गेलो पोटाक लागलो मार्कस बाब, तूं एक सिनियर तियात्रीस्ट, एक्टिंगेनूय आसा आनीक कांतारांनीय आसा, पूण कांतारांनी तुजें चड नांव आसा नव्या कलाकारांक आनी जे एक्टर आसत जावं सिंगर आसत जावं गितां बरोवपी आसत तांकां कितें तुजो संदेश? आतां नवे एक्टर आहाय न्हू ते जायते भुरगे आसताय थोड्यांक न्हू चड घमंडी इश्शे आसता जरी तर एक दोन तियात्रां ते नाचले जाल्यार न्हू जाल्यार ते समजता आपलो कोण ना आपलें नांव आहा आपूण बरो बरोवपी आपूण बरो बोलपी बरें एक्टींग करपी म्हणून कळ्ळें तुका लोकांनी वाखाणूंक जाय तूं तुकाच केन्ना वाखाण नाका आनी दुसऱ्यांक रेस्पेक्ट दिवपाक मान दिवपाक पयलीं शिकोवंक जाय त्या भुरग्यांनी तूं जितलो ल्हान आहा न्हू तितलोय तुका कोणूय कितें सांगता कळ्ळें जरी तर तूं हे कांतार म्हणलें आनी म्हाका कळवलें त्या कांताराचेर बाबा अमके कडेन मिस्टेक आहा म्हणून न्हू हांव मागीर ताका बरें बरें सांगता बाबा तुगे अमके कांताराक घोडोवप सारकें ना म्हणून आयकलें जाल्यार बरें जालें पूण थोडे जाण आयकता पूण थोडे जाण तुका कोण रे आपल्याक सांगोंक म्हणटात आनी त्या भुरग्यां न्हू चडशे वयर पावंक सरोन पावना जितलो तूं ल्हान जाता न्हू तितलो तूं फुडें फुडें धांवता लोक तुका लोकांक बरें दिसता न्हू तें काम करूंक जाय मनीस म्हणटा तो सदांच शिकत आसा शिकोवन काबार जायना केन्नाय हांव म्हणटा म्हाका आजून जायतें शिकोवपाक जाय आसलो म्हणजे तियात्रा वयर आजून हांव कांय नको आतां हांव पयस आयल्यार हांवें आजूनय ना त्या भायर काडूंक ना जेन्ना नाचोंक खूब लोकांचेर पूण काडटलो भायर काडटलो. तुज्या मनान एक प्रोड्युसर डायरेक्टर जावपाची एक इत्सा आसा जी तुवें कुवेताक केलेली आनी आतां तुका करूंक सोदता. आमी तुका बरें यश आवडटात आनीक आयज तुजो वेळ तुवें क्विक गोवा न्यूज चॅनलाक दिलो आनी आवाज गोंयचे माचयेचो ह्या कार्यावळीन तूं सहभागी जालो म्हणून तुका चड आनी चड देव बरें करूं. तुकाय करूं प्रदीप बाब हांव मागता तुमचो चॅनल फामाद जावं लोकांक सगळ्यांक गोंयचो म्हणून तुकाय काळजांतल्यान देव बरो करूं म्हणटा कारण तूं आयज येवन तुजी इंटरव्यू घेयली म्हणून ही मुलाकात तुका काळजांतल्यान देव बरें करूं.